कोंकणी गोवा तुमच्या मुखार आयज घेवन येता रानवाट कांय इंट्रस्टिंग प्लेसीस आनी वस्तू. हॅलो एवरीवन. तर आयज आमी वयतात रानान. सकाळची जवळ जवळ 6:30 जाल्यात. वेरियस बर्ड्स रडटना म्हाज्या कानार रबय आवाज पडटा अजुनी. सगळ्यांत व्हडलो आवाज सद्याक मोराचो आयकुपाक येता. मोर खूब पयस आसात पूण आवाज स्पश्ट आयकुपाक येता, पूण ते कॅमेरान कॅप्चर जावपाक मातशें डिफिकल्ट आसा. फाटल्या दिसांनी हांव असोच येयल्लो हांगा एकदां. हांवें पळयल्लो एकट्याक, पूण हांव येयलो हें कळटकच तो धांवलो त्या सायडीच्यान. सारको पळोवपाक मेळ्ळो ना. उपरांत मोर आशिल्ले त्या जाग्यार गेलो हांव. तेजी पाखां बीन पडल्या काय पळोवपाक, पूण पाखांय पडनासलीं. मे बी अमक्या सिजना ती पडटा आसतलीं, ना तर ती पाखां तेका म्हाका दिवपाक नाका आसलेलीं. पूण तेका खंय खबर आसा, म्हज्या पप्पान पयलींच पाखां हाडून दवरल्या. ती तेजी आसत नाल्यार तेजी खंयच्याय तरी एक सोयऱ्याची आसतलीं. सो ही वाट आमी जी चलून आयल्या पळय, एक्चुली तो रस्तो ह्या सायडीच्यान खूब वयर वयर वचत जर रावत न्हू जाल्यार एक मायन पळोवपाक मेळटा. पूण इतले पयस आयज आमी वचपाना. तुमकां आयज फक्त उदकान भरलेली चिऱ्यांची खण दाखयता, जितून आमी पयलीं कागदाच्यो बोटी बीन सोडटाले. ही पळयात ती खण. पावसाचे दीस आसले कारणान उदकान फूल भरल्या. जाय जाल्यार न्हावपाक मेळटा हेतून. पूण हांगा न्हातलो जाल्यार तुमकां स्विमींग कळप गरजेचें, कारण ही खूब डीप आहा. दिसता तितली ती लेवलाचेर ना. मागीर तुमी जर उडी मारीत आनी तुमकां स्विमींग कळना जाल्यार सोमतेंच तुमचें रामनाम सत्य जातलें. आमी शाळेन बी वताले पळय तेन्ना येताले इवनिंग टायमार हांगा वेगवेगळ्या रंगाच्यो कागदाच्यो बोटी करून घेवन येवप. आनी आमी येताले 7-8 जाण आनी प्रत्येकाच्या हातीन 2-3 बोटी म्हटल्यार सुमारे 20 ते 20 सुमार बोटी आसताल्यो. मागीर त्यो उदकान एक बराबर हुबपाक लागले काय त्यो बऱ्यो दिसताल्यो. पूण आयचे भुरगे असलो खेळ खंय खेळटा. तांकां जाय फोन आनी टीव्ही. एक टायम जेवण सुद्दां तांकां दिना जाल्यार चलता. ह्या सायडीन सगळीं सायलाचीच झाडां. फूल डोंगर सायलांनीच भरला. कांय माकडय झाडार आसात. कॅमेराचेर तितले बरें करून कॅप्चर जायना. पयलीं आमचे जाणटेले ह्या सायलांनी येवन घरा खातीर मोदेर काडटाले. आमचे गांवची चडशीं घरां ह्याच सायलांच्या मोदेराचीं. पूण आतां कोण नळ्यांचीं घरां बांदतात. आनी दुसरें म्हळ्यार फॉरेस्टर आतां झाडां कापपाक दिना. तशी बरी गजालच ती, कारण झाडां सगळे मारतात पूण लावपाक कोण रेडी आसना. आमचो सैम राखपा खातीर हे इनिशिएटीव गरजेचे आसा. आनी ही पोतरी जी गणपती पुजतना आयतार पुजतना जाय पडटा. आयज ही धवी पानां पळोवपाक मेळटा हांगा, पूण चवथीच्या दीस 7 सुद्दां जर तूं हांगा येयत न्हू, ही पानां तुमकां दिश्टी पडची ना. कारण सगळ्यांक खबर आसा ही पोतरी हांगा मेळटा म्हणून. सकाळची बेगीन येवन पोतरी काडीच ना जाल्यार तुवें मागीर पोतरी सगळ्या जाग्यांनी सोदीत रावची पडटा.